डेव्हलपमेंट जाता नो डाऊट आणि डेव्हलपमेंट चालूच उरतले हे सदांच, पण डेव्हलपमेंटा वांगडा डिस्ट्रक्शन हे सदांच येता। ते आमकां बॅलेन्स करपाची गरज आसा आनी बॅलेन्स आमी करतली जाल्यार आमचो पर्यावरणा कडेन लक्ष आसपाक जायो, एनवायरमेंटा कडेन लक्ष आसपाक जायो। जाल्यार सर आयज स्वता हांगा उपस्थित आसलेले आनी तेंच्यांनी स्वता आपल्या हातीन झाड लायले, हेनी आमकां मोटिवेशन मेळोंक जाय आनी आमी सुद्दां प्रयत्न करपाक जाय खंय ना खंय एक झाड लावप। आतां झाड लायले की आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी सोंपना, आमकां ते झाड व्हडले सुद्दां करपाक जाय। हेचो एक मेन हेतू अशें आसलेले, एक पेड एक माँ के नाम। आमी आपल्या आवयच्या नांवान तरी एक झाड लावपाचें आनी तशेंच तेची देखरेख करपाची आनी तेका व्हडलें करपाचें आनी पर्यावरणाक हेल्प करपाची, जसो पर्यावरण आमकां कसो हेल्प करता तशेंच। जनता पक्ष पेडणे मंडळ आणि आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यांच्या वतीन वन महोत्सव या खास कार्यक्रमात या उपस्थित हा आमच्या पेडण्याचे लाडके आमदार प्रवीण आर्लेकर, वन खात्याचे सगळे अधिकारी आणि आमचे सगळे BJPचे कार्यकर्ते, तसे ह्या भागाचे सरपंच सगळे तोरसकर आणि सगळे पंच मेंबर ह्या पंचायतीचे। तर सगळ्यांना खबर आसा आयज जगान झपाट्यान डेव्हलपमेंट जायत आसा आणि जायत आसतनाच खंय तरी आमची कर्तव्य आमी समजून एक पेड प्रत्येकान लावचे, एक झाड लावचे ही लोकांमध्ये भावना जागृत जावची म्हणून आमचो आमदार, आमचे सरकार आणि आमचे केंद्रीय सरकार जे ते प्रयत्न करता की ह्या बदलत्या वातावरणात खंय तरी वातावरणाचे समतोल राखपाक झाडांची खूप गरज आसा आणि प्रत्येकान मनशान एक तरी झाड आपण लावचे जेणेकरून ह्या निसर्गाचो समतोल रावचो। पंतप्रधान नरेंद्र मोदी तशेंच आयज हे पर्यावरणाक लागून आमी खऱ्यांनीच जगपाची खूब गरज आसा, जाल्यार ती झाडां लावची। कित्याक आयज आमचे सगळे लोकांनी आयज आमी सगळे फुडें सरत आनी हे आमी डिवलप जातले, आयज डिवलप जावपाचें बंद जावचें ना। कित्याक जी झाडां आसा ती आमच्या हितून आमी सगळ्यांनी एक एक झाड लावचें, खऱ्यांनीच एक बरी हे गोश्ट आसा। देखून हांव सगळे आमच्या पेडणेकर आमच्या भावांक आनी भयणांक सगळ्यांक तशेंच आमच्या भुरग्यांक सांगूंक सोदता, तशेंच स्टुडंट आमचे सगळे यूथ आसा तांकां हांव सांगूंक सोदता तुमी खऱ्यांनीच ही झाडां लावची आपल्या घरांनी, तशेंच आपलो जागो आसा तुमी ल्हान घेवची, कित्याक आमकां पर्यावरणाक राखपाची खूब गरज आसा।